बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागोवन ह्या दिसाची सुवार्ता आमी वाचून नियाळ करून ती सुवार्ता जियोवंक आमी प्रयत्न करया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. एक पावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्र्यां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तो वळ ताच्या शिसां मदले थोडे बश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवता ते तांणी पळयले. फारिजेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनात. पेंटे सालाक वचून आयल्या उपरांत नाल्या करीत ते जेविनात. आनी ते पाळटा तसल्यो हेर सभा रिवाजो आसात. कोपां, मोडक्यो आनी काश्याचीं आयदनां धुवचीं. तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शिस पुर्वजांच्यो रिवाजो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कापाट्यानो, सास ते इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशांत प्रवाद कर म्हणलें. ही पर्ज आपल्या वंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचें काळेज म्हजें थावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवण म्हूण सांगून मनशांनी केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिलो उपादेश तुमी सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाजो तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, वय, तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश एकमतेन तुमी बगलेक दवरतात. पळया, मोयसेन कितें फरमायलां, तुज्या आवय बापायक मान दी. जो कोण बापायक जावं आवयक जावं शिरापता ताका मरण शिक्षा दिवंक जाय. तरी तुमी म्हणटात, कोणी मनीस जर आपल्या बापायक वा आवयक सांगीत, हांवें कितें तुका आदार जावन दिवचें आसलें तें कोरबान जालां, म्हळ्यार देवाक काणीक जावन भेटोवन दिलां, तर तसल्याक उपरांत ताच्या आवय बापायक कसली कुमोक दिवंक तुमी आडवरतात. अशें तुमी पाळनायल्ल्या रिवाजा वरवीं देवाचें उतर तुमी निर्पळ करतात. असलें हेरी जायतें तुमी करनासात. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तथय मोगाळ भावा भयणीनो, इंग्लंड गांवच्या एका कैदीक ताणें केल्ल्या साबार अपराधां लागून एक सोरें बंदड शिक्षा दिल्ली. थंयसर ताचो एकलोसो सांगाती जावन ताचे आदीं एक बायबल दिल्लो. ताणें जायतीं वर्सां तो बायबल अध्ययन केलो. तो बायबल वाचलो. कंप्युटरान आतल्या त्या काळार ताणें बायबला विशयांत साबार संगती सोदून काडल्यो. बायबलांत 35,86,489 अक्षरां आसात. 7,70,03,690 शब्द, 30,01,170 श्लोक आनी 1,189 अध्याय आसात. बायबलांतलो मदलो श्लोक किर्तान 118 8वी वळ. बायबलांत आनी म्हणलो शब्द 40,06,220 पावटी आसा. बायबलांतलो लांब श्लोक एस्तेर 8वो अध्यायी 9वी वळ आनी मोठवो श्लोक जुवांव 11वो अध्याय 35वी वळ. अशें ताणें बायबलाक संबंद जाल्ल्यो साबार संगती सोदून काडल्यो, तरी बायबलांतलें देवाचें उतर मात्र ताच्या जिवितांत कसलोच परिणाम घालूंक शकलें ना. कित्याक देवाच्या उतराक ताणें जिणयेंत जागो दिवंक नातुरलो. जायतें अध्ययन ताचें आसलें तरी, देवाचें उतर जाणा आसलो तरी ताची जिणी मात्र बदलूंक ना. तो लुटकार आनी कुणीगार जावनूच उरलो. वैमोगाचे न्हू,
देवाच्या उतराची जाणवाय ताच्या लागीं आसली आनी एका अर्थान ताचे लागीं धार्मीक स्पिरीट आसलो म्हणयेत, पूण तांचे लागीं आत्मीक जिवीत नातलें. ताचो धर्मीक पिरीत ताच्या आत्मीक जिविताचेर कसलोच परिणाम करूंक शकले ना. हें घडीत वारोवन पळयत आसतना आमचें धर्मीक जिवीत आनी आत्मीक जिवीत वा आध्यात्मीक जिवीत एका नाण्याची दोन कुशी आसले बरी म्हणयेत. आमचें धर्मीक जिवीत आमच्या आत्मीक जिविताच्या शिखराक पावची मेटां जावन आसात आनी आत्मीक जिवीत आमचे धर्मीक आचरण, धर्मीक कायदो संप्रदाय पाळूंक प्रेरण. केन्ना आमी आत्मीक जिवीत धर्मीक जिवितांत वेगळें करता तेन्ना आमी केवळ कायद्याचे व्यक्ती जाता, कायद्याचे क्रिस्तांव जाता. खरी भक्त नासतना भावार्थान शेळेता आनी आत्मीक शेगुणांची सुखीदाट आमचे थंय येता. केन्ना आत्मीक जिविताची वा आध्यात्मीक जिविताची सुखीदाट आमचे थंय येता. हरी एक आमची धार्मीक आचरणां, हरी एक कायदे आनी नियमां आनी संप्रदाय आमकां बोर जातात, अर्थ नातलीं जातात, उर्बावणी जाता. हेंच आमी आधुनीक मनशां थंय पळयता. आधुनीक मनशाक आत्मीक जिवीत म्हळ्यार केवळ धर्म पाळच्याक सीमीत जालां. देखून भावार्थी जिविताचें शेळेपण आमी देखता. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमची धार्मीक तशें इतर कार्यक्रमां सडल्यांत. आराधना आनी रेतिरो मस्तू चलतात. देवस्तुती मस्तू क्रियाळ जावन आमी आचरण करता. ह्या सर्वा मदें गरजेचें भक्तीपण आनी भावार्थ मात्र उणें जावन येवचें आमी देखता. थंयसर आमकां देवाचो अणभव जावच्या बदलाक आत्मीक बरेंपण लाभच्या बदलाक दुसरोच अणभव जाता. एक पिरगस म्हळ्यार तालेंतां प्रदर्शीत करची वा अधिकार चलोवची वेदी म्हणले बरी आमी थोडे फावटी चिंता. देखून पिरगस आनी लोकां मदें पंगड, झगडें, स्वार्थ, हगें, एकामेका दुरसोणें सडीत आमकां पळोवंक मेळटा. मिसाक येवचें तशें वाड्या जमत आनी वांटो घेवचें केवळ कायद्याक सीमीत जालां तशें दिसून येता. भोंवतणीच्या समाजीचो प्रभाव आमचेर पडला म्हणयेत. आमच्या समाजेंत धर्मा मदें कोमवादपण, मूळभूतवाद, हिंसा आनी झगडें सरमणांतल्या उज्या भाशेन आसा. तोबळ तोबळ वो उजो भायर दिसून येता. हाका प्रमुख कारण जावन आसा मनशांनी धर्मीक आनी आध्यात्मीक जिविता मदें हाडलेलो वेगळासार. धर्म पाळचें केवळ भायल्या आचरणाक आनी आडंबराक, केवळ भावनात्मक तृप्ती दिवच्याक सीमीत केला. आत्मीकपणांतलो धर्म मारेकार म्हणटा एकलो बरयणार. रिलीजन डिवोर्स्ड फ्रॉम स्पिरिच्युअलिटी कॅन बी व्हेरी डिस्ट्रक्टिव्ह. देखून 2012 वर्सां आदीं रिलीजन डिवोर्स्ड फ्रॉम स्पिरिच्युअलिटी कॅन बी व्हेरी डिस्ट्रक्टिव्ह. देखून 2012 वर्सां आदीं जेजून फारिजेवांक आनी शास्त्र्यांक सांगलें उतरां आमच्या काळाक चड प्रस्तूत जावन आसात. ही पोरसां आपल्या वंटांनी म्हाका वगळाप दिता, तरी तांचें काळेज म्हजें हांव जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें खरी शिकोवन म्हणून सांगून मनशांनी केल्ले कायदे ते दितात. देखून मोगाचें न्हू, आमचें धर्मीक जिवीत आमकां देवा थंय व्हरून पावचें माध्यम शिवाय तें आमचें शेवट न्ही. देवाच्या संबंधांत जियोंक, आध्यात्मीक शिखराक सोडूंक, भावार्थांत वाडोवंक आनी दैवीक अणभवांत जियोंक एक निसणी भाशेन धर्म आमकां ह्या धर्मीक कायदे आमकां आदार जावन आसात. कशें दोगां मोग करनारा आपल्या मोगाची बायली करणी जावन एकामेका सोबीत गुलाब आदल बदल करतात. तो गुलाब तांचो मोग न्ही, पूण मोग तांच्या काळजांत आसा, तांच्या व्यक्तित्वांत आसा आनी ह्या मोगाचो संकेत जावन आसा तो गुलाब. तेच परी आमच्या आध्यात्मीक जिविताची, भावार्थी जिविताची बायली करणी जावन आसा आमची धर्मीक आचरणां, कायदे, नियम आनी संप्रदाय. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें
कसे जेजो फारिजेवांचे पुष्कळ कायदे आनी नियमां खंडन करता. इस्रायल परचेन देवाच्या संबंधांत जिवच्या खातीर देवान तांचे लागीं केल्लो सल्लो जिवो सांबाळच्या खातीर तांकां मोइसे मुखांत्र 10 उपादेश दिल्ले, थोडी नियमां दिल्लीं. पूण फारिजेव आनी शास्त्र्यांनी ते अनुकूल शास्त्र जावन परिवर्तन केलें. तांच्या फायद्या खातीर तांचेच कायदे खुडसून सुदारण 600 वयर कायदे लोकांचेर तांणी थापरले. हे वरवीं देवाच्या उपादेशांचो खरो अर्थ आनी खरो स्पिरीट तांणी होगडायिल्लो. तांच्या कायद्या वरवीं तांच्या आध्यात्मीक जिवितांत कसलोच प्रभाव पडलो ना. तांची जिणी अनैतीकपणान भरल्ली, कित्याक तांच्या जिविताचेर खरी दिश्ट घालूंक, तांचें जिवीत बरें करूंक तांकां वेळ नातुल्लो. इतले कायदे आसतना ते लोक पाळटात की ना म्हणून पळोवंक नैतीक पुलीसगिरी करचेंच तांचें प्रमुख काम जाल्लें. ते कायदे कोणेय बदलूंक वा मोडूंक प्रयत्न केले तर तांकां नश्ट जातालो जाल्ल्यान तसल्यांक ते सोंसून वरिनातले. तांचे सारके आमच्याय समाजांत आमी 2 वर्गाचे व्यक्ती पळयता. एका वर्गाचे व्यक्ती समाजांत बरें करून आपलें अस्तित्व दाखयतात, पूण आनी एका वर्गाचे व्यक्ती बरें करूंक मोडनातले ह्या थांकणातले हेरांच्यो सुखी दाखोवन समाजांत हेरांक सुखीदार करून तांचें अस्तित्व ते दाखयतात. ते बरें म्हणलें प्रदर्शन करतात, ते बरें म्हणलें मुखामळ ते घालतात आनी लोकांक भणयतात. पूण जेजू मात्र तांचे पोकळ कायदे मोडून देवाचे उपादेश उखलून धरतालो जाल्ल्यान ते जेजू आनी ताच्या शिसां फाटल्यान राखून आसले. तांकां सुखीदार करच्याक खंयसर तांचे कायदे मोडतात तांकां धरूंक ते आसले. शुभ अर्थेंत आमी आयकलें ते जेजूच्या शिसांक बस्ट हातांनी जेवतात म्हूण सुखीदार करतात, पूण ते हात धुयनासतना ह्या मेळ्या हातांनी जेवतात म्हणलो अर्थ न्ही. बगार हात धुताना तांच्या कायद्यांत सांगले रीत पाळूंक ना म्हूण ते जेजूक आनी ताच्या शिसांक दुर्सतात. तांच्या ह्या पुष्कळ आचारां विशीं उल्लेख करून नांवार्दीक देवशास्त्री विल्यम बार्क्ले एक घडीत हे परी विवरिता. एकलो फारिजेव रोमी अधिकाऱ्याच्या जैलांत आसुल्लो. ताका जैलांत ताची थाणभूक थांबोवंक थोडें खाण आनी उदक मेळटालें, पूण तो तें उदक आपल्या हात धुवच्या रितीक वापरतलो जाल्ल्यान ताका पिवंक उदक मेळनातलें. तो दिसान दीस थाणेन वळवळटालो आनी एक दीस ताका सुडका मेळटा आसतना तो धांवता उदक सोदून. जर एक दीस घडाय केल्ली तो उदक नासतना थाणेन मरता आसुल्लो. ह्या रितीचीं तांची पुष्कळ आचरणां लोकांक दणसोवचीं आनी कश्टोवचीं हातेरां जाल्लीं. जेजू तांचें वर्तन खंडन करता आनी खरें शिकोवन तांकां दिता. देवान दिल्ले उपादेश खऱ्या काळजान पाळूंक उलो दिता. आज तस्सो जेजू आमच्या क्रिस्तांवपणाचेर एक नदर घालूंक आपोवणी दिता. मोगाचें न्हू, क्रिस्तांवपण म्हळ्यार एक धर्म वा कायदो वा रेग्र न्ही. बगार क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आमचें थंय. आमचे मदें चिंताप आसा फारिजेवा भाशेन आमी क्रिस्तांव जावन आसल्यार पुरो आमी निट्ट सर्गाक वेता आनी आमी देवाक मोगाचें जावन आसा. पूण असलो पडकिरो अभिमान आमचें क्रिस्ती जिवीत आमचें तें निर्पळ करता. जर आमी क्रिस्तांव जावन आसून देवाचो अणभव आमकां जावंक ना, आत्मीक जिविताची वाडावळ आमचे थंय जावंक ना, देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जिवंक आमकां प्रेरीत करिना, तस जाल्यार क्रिस्तांवपणाक अर्थ ना. तर आमचें क्रिस्ती जिवीत केवळ कायद्याचें वा फायद्याचें वा भायल्या आडंबराचें करिनासतना खऱ्या भावार्थान आनी आत्मीक क्रेस्तकायेन भरलेलें जावं म्हूण आमी मागया. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान आनी सेवेन तें सार्थक करूंक प्रयत्न करया.
सर्गींच्या बापा, तुका आमी आज अर्गां दिता कित्याक आमकां क्रिस्तांव जावन तुवें विंचून काडल्याय. क्रिस्तांवपण कितें म्हणून तुवें खरेंपणी जिवन दाखोवन दिलाय. तर खऱ्या भावार्थान आत्मीक शेगुणांनी आमचे क्रिस्तांव जिवीत सार्थक करूंक आनी ते आमच्या मोगा सेवेंत देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत ते सुफळ करूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. आमेन.